सतपुरुष महाराज की जय, श्री महाराज माता की जय, मोगो पक्षाचा जीत तो माझा वेळो हम तुम्हारे साथ है, मोर्जी मतदार संघाचा आम्ही सत्पुरुष मोरजाई देवीक पाया पडून नाल दवरून प्रचाराची सुरुवात केली आहा. आम्ही घरोघरी वचपाच्या आयच्यान सुरुवात केली आहा आणि ती आम्ही मोर्जे गावांतल्यान केल्या. खूप बरें दिसता की मोठ्या प्रमाणात मोर्जी गांवचे आमची स्थानिक हांगासर येयलेले आहात. आमच्या बरोबर पंच मेंबर पवन मोर्जे तसोच पंच मेंबर स्वप्नील शेडगांवकर हे आमच्या वांगडा आसात. इतर पंच मागीर जॉईन जातले काही कामांक लागून गेले आणि कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आमचे तारामाई की त्यांच्यानी जे इनिशिएटिव्ह घेतला म्हणजे समाजात कार्य केला इतलं ते आयज खंय तरी तिका फळ मेळ्ळें आणि ती उमेदवारी मेळ्ळें आणि डेफिनेटली मोरजाय देवीच्या आशिर्वादान ती निश्चितच विजय जातली. कित्याक जो क्राउड जो सपोर्ट आमी पळयतात तेतून कळून येता की विजय ही निश्चित आहा आणि तेका लागून सगळ्यांकडे मागता परत एकदा की आम्ही फुडलो विचार करपाक जाय. जो 3.5 वर्सां जो हांवें प्रोग्रेस केला मांद्रे मतदारसंघा खातीर तेचेर विचार करून फुडली 1.5 वरां उरला ते फुडलो प्रोग्रेस आमकां फुडें व्हरपा खातीर म्हाजे हात घट करपा खातीर ताकद आनीक वाडोवपा खातीर तारामाईक तुमी निवडून दिवपाक जाय. मोगो पक्ष जे मोगो पक्षाचे उमेदवारीचेर ती बसल्या त्या उमेदवारी सगळ्यांनी शिवाचेर येता ते 20 तारखेक शिवाचेर मत मारून भरघोस मतांनी निवडून दिवपाचें. जेडपी इलेक्शनाचे जे कॅम्पेनीक ऑफिशियली स्क्रुटिनी जाल्या उपरांत जे कॅन्डिडेट आमच्याकडे आसात जी मोगो पक्षाचे कॅन्डिडेट माई तारा हटपटकर तशेंच आमचे आमदार माझ्या वांगडी पंच आनी जमिल्ले सगळे ग्रामस्थ जाला. आमी आतां तुमचे कडल्यान जो आयज आमी नाल दवरून मोरजाई देवीक जो नाल दवरून आयच्यान जे प्रचाराक सुरवात करता सो हांव मागता लोक मोरजे लोकांकडे तशेंच मांद्रे जावं चोपड्या आगारोडा कडेन की माईन आतां तुमकां सांगला की डेव्हलपमेंटाचे जे तेंचे विजन आसा कारण ती डेप्युटी सरपंच जाल्या तेचे मिस्टर सरपंचान गेल्या पळय आतां सद्याची ती पंच आसा सो तिची फुडची वाटचाल ती आसा ती झेडपी आणि तेजे जर ती झेडपीच्या कामाचे जे विजन जर पळयलें कारण आमदारान सांगलां तशें की आमदाराची जे उदरगत संस्था आसा तशेंच मोगो पक्षाच्या अंडरची कामां गेली 3-3.5 वर्सां कारण तुम्ही पळयला आसतलें स्पेशली हांव थोडेशे हायलायट करूंक सोदता जे विशय रस्त्याचो मागीर तो विशय आसूं कारण जो हॉटमिक्स कार्पेट थोड्या काळाक आमकां लेट जालो खरो पूण गेली 12-13 वर्सां ते हॉटमिक्स कार्पेट मोरजे केन्ना जाल्लेच ना. मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय जालेंच ना. आयज जर चोपड्यासून तुमी मोरजे येता तो रस्तो पळयत जाल्यार तुमच्यान सुशेगाद कम्फर्टेबल येवपाक आसा. तशेंच उरलेले रस्ते आमचे कामां चालू आसात बेगेतल्या बेगीत जातली. तशेंच हांव मागता की आमदाराचे जर हात बळकट करतले जाल्यार तुमी झेडपीक आमकां निवडून दिवप कारण 3 टायर्स आसा आमच्या गोंयांत सो झेडपी पंचायत आनी आमदार सो तिगांयनी मेळून जेन्ना डेव्हलपमेंट वांगडा आमी एकटे येतले आनी करतले पळय तेन्ना तो डेव्हलपमेंट हांव आतांच मागीर कॉंग्रेच्युलेशन त्या दिसाय म्हटलां हांवें फॉर्म भरतना आनी आयज ऑफिशियली आमी प्रचार तिचो चालू करता. सो हांव मागता लोकांकडे मोरजेचे तशेंच चोपड्या आगारोड्या तशेंच मांद्रेच्या लोकांकडे मागता कारण ज्या पद्दतीन मोगो पक्षाचे आणि भाजप सरकारचे जे काम आसा सेंट्रलाक आसूं गोंया गव्हर्मेंटान आसा आनी जेन्ना एक महिलाक आमी फुडें काडटा नारी शक्ती जेन्ना आमी म्हणटात कारण तुमी आमच्या फाटल्यान पळयलां आसतलें जितकी महिला आसात तितकी महिलांक जेन्ना आमी फुडें व्हरतले तेन्नाच आमकां अशें दिसतलें की आमचो गांव राज्य स्टेट जे कितें आसा पळय ते सगळे फुडें वयता कितें फुडलें पावल आमी मारता. सो मागीर आयच्यान हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी अशेंच मागता की लोकांनी मागीच्या फाटसून अशेंच रावचें आनी जितके लोक जे कोण आमच्या वांगडा आसात जे मोरजेन आसात जे कोण नाय तेंचे कडेन हांव आव्हान करता की तेंच्यांनी मोगो पक्षाक आनी शिवाक येता ते 20 तारखेक मत मारून मागीर व्हडल्या प्रचंड भोवमतांनी 22 तारखेक जो रिजल्ट हांव आतांच सांगता 22 तारखेचो रिजल्ट की मागीर ऑलरेडी जिखतली म्हाका खात्री आसा कारण जे लोकांचो विशय देव बरें. नमस्कार सगळ्या देवदेवतांक नमस्कार करता मोरजाई आई नमस्कार करता. आयज हांव जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक उबें रावला आनी आयज आमची सुरवात आसा मोरजा आईचें दर्शन घेतलां आनी आयच्यान आमी हांगा सुरवात करता. दीस थोडे आसात हे दीस थोड्या दिसा भितर आमी सगळ्या कडेन घरा कडेन वचून सोंपयतले. म्हाका खूब बरें दिसलें सगळे हांगा आसात महिला आसात सरपंच आसात प्रत्येक पंचायतींतले सरपंच म्हाज्या बरोबर आसात आनी त्यांच्यानी म्हाका अशें फुडें काडलें की तूं एक समाजान काम केलां आनी गरज आसा समाजा खातीर ह्या हेतून हांव उबें राविल्लें आसा. आनी हांव पंचायतीन निवडून आयल्या उपरांत जशें माझे मिस्टर सरपंच असले त्याच्या पावलार पासून हांवें काम केलें आनी समाजात काम करतना प्रत्येक घरा कडेन वयतना समाज कार्य म्हणटा तशें करतना लोकांची तळगळ लोकांचे प्रश्न हे हांवें खंय तरी पळयल्या आनी म्हाका
त्यांचे दुःख ते सतत माझे दुःख समजून त्यांची आई समस्या जाणून घेतल्या आणि पुढे सरलेले आसा. तेच खंय तरी माझे एक म्हाका देवान पदरान कशें एक हे दिल्लें आसा. तेच बरोबर आमचे आमदार जीतभाई तेजे सुद्दां ह्या 3 वर्सां बरेंच काम आसा. त्या कामाचेर तेजें कितलें काम आसा हें आमी पेडण्या पळयल्लें आसा, हांगा पळयल्लें आसा. जेका जेका हांव फोन करता तेजी म्हाजी वळख आसा ती सगळीं सांगता आमी जीतभाई आसा थंय आसा. जीतभाई आसतना तुका कसलोच भंय ना आनी म्हाका खूब म्हणजे म्हाका पुराय खात्री आसा की हांव निवडून येतलें. निवडून आयल्या उपरांत हांव तुमच्या सगळ्यांची माई ही माईच रावतली. खंयच्या पदार गेलें तरी हांव माईच रावतली आनी तुमी सगळीं म्हाका माई म्हणून येता त्या 20 तारखेक म्हाका वोटींग करून म्हाका विजय करतलीच आनी करा अशें मागता. पुनश्च एकदां तुमी सगळीं हांगा आयल्या बद्दल तुमी प्रेसवाले सगळे हांगा जाणटे सगळे हांगा आसा ते आयल्या बद्दल हांव तेंच्या मना पासून आभार मानता. धन्यवाद. आगे बढ़ो, हम तुम्हारे